घेऊन कुर्साचे कुर्साचे कुरवे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाची उतार आज आमकां जण एकल्याक म्हणटागी बोहापुरबायची एक भासोणी किर्तनां दाविदाच्या किर्तनां म्हणटागी आमकां साम चॅप्टर 9 वर्स 18 कित्याक घरचे वताक तो ससनाक विसारना. म्हज्या मोगाचें न्हू हे सकाळीच्या वेळार अपुरबायची भासोणी घरचे वता ह्या संवसारांत आमी जण एकले गरजेवंत जावन आसात विंगड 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 रितीनी. उतार देवाचे म्हणटाग्यास घरचे वताक तो सासनाक विसारना. परत म्हणटा की दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. आज माग्या आमी सगळीं गरजेवंतां जावन आसा. आज माग्या सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका बोर. आज म्हाका गरज आसा त्या पवित्र आत्म्याची साताच्या आत्म्याची दैवीक सत्तेच्या आत्म्याची. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमी क्विकली फसते आसा आनी देवातून पयस वेता. देवान म्हाका कित्याक अशें केलां देव कित्याक म्हजें मागणें आयकना. आज हे भयणीची बोहापुरबायची टेस्टमनी आसतली आयकात तुमी. कित्याक म्हळ्यार पळय देवाची उतराची तिणें पातयेणी 6 वर्सां तिका भुरगीं नातली. देवाची उतराची तिणें पातयेणी दवरली. पूर्ण तिणें आपले जिबी सोम्याक समर्पीत सदांच देवाची उतर वाचून आसा त्या वेळार देवान तिका 1 न्ही 2 न्ही 3 भुरगीं गर्भान दिली. आनी जेन्ना डॉक्टर म्हणून 1 भुरगें रिमूव काडीचे कित्याक नाजाल्यार प्रॉब्लम्स बट ती आयकोंक ना. देवान कशें आज बरी डिलिव्हरी सेफ डिलिव्हरी करून आज भुरगीं भलायकेवंत आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक हे टेस्टमनी हे घडीत तुमच्या मुखार हांवें दवरले. कित्याक म्हळ्यार घरचे वताक देव सासनाक विसारना. घरचे वता आज आमची गरज आज आमी घरचे वता जावन आसता आसतना आमची गरजो त्या सोम्या सांगता आमी सोम्याच्या मुखार आमी उबारता आसतना त्या सोम्याची दैवीक सगळें अनुभव करच्या पयले आमची जिबीत आमी सोम्याक दिवंक जाय. ह्या सकाळीच्या वेळार आमचें काळीज आमचें मौन आमची जिबी सोम्या दिवंक जाय. मात्र न्ही आज सोम्या तुज्या कृपेन म्हाका बोर पातकांतोन म्हाका मेकळें कर. वायट तातून म्हाका निवार इम्पॉर्टंट जावन आसा. वायट तातून साम 119 वर्ड्स 133 पळय साम 119
वर्ड्स 133 बो आपुरबायन देवाचे उतार आमकां सकाळीच्या वेळार म्हणटा की तुवें भसयल्या त्या प्रमाणे तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां ह्या सांबाळ सकाळीच्या वेळार म्हजी पावलां सांबाळ ह्या सकाळीच्या वेळार म्हजी पावलां सांबाळ तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां वायटाक वचना जायना जावं दी वायट म्हजे जैत वरिना आणि जावं वायट आयच्या दिसा या बुधवाराच्या दिसा म्हजे जैत वरिना जावं दी वायट साम 119 वर्ड्स 105 एकडे पळय आमी वायट आज म्हजे जैत वरिना जावं मुखार तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो तुझे उतार म्हज्या मगचे न्हू देवाचे उतार मिसाच्या बलिदानान आमी देवाचे उतार आयकता हर एका दिसा बायबलान देवाचे उतार जिबे आज ते उतार आयकते आसा आज तू परतून वाचचे आमी देवाचे तुझे उतर म्हज्या पावलाक दिवो तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उसवाड म्हजे वाटे उजवाड म्हज्या वाटेचो हर एका दिसा आमी उजवाडान जिवंक जाय आनी उजवाडा थंय रावोंक जाय परतून आज म्हणटा की ते उतार आज उजवाड म्हज्या वाटेचो आज तूं जावन राव जेजू म्हज्या वाट्याचो उजवाड ह्या संवसाराचो उजवाड सुर्याचो जावं फुडो आत्मीक उजवाड म्हजो जेजू त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू कशें ह्या भयणीचे टेस्टिमनी आयकत आसतना आमकां कळटा की कशें ह्या भयणी सोम्याचेर वाडतो दवरलो त्या खातीर देवाचे उतार म्हणटा की आज कित्याक गरजे वंताक तो सासनाक विसारना दुबळ्या धाकटाचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना जेरोमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हणटा की सदांच उलो मारा त्या सोम्याक आमी कितेंय कश्ट मनशाक सांगता मनशाक उलो मारता देवाक उलो मारा हर एका दिसा आनी आज तुज्या गुप्ती तुज्या विशयां ताणें गुप्ती संगती लिपोवन दवरले संगती आज सगळा आपण करतलो जावं कितेंय ताणें तुका दिजम चिंतला ताका उलो मारया त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 पळया सकाळीच्या वेळार मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 पहिले सुद्दां तुमी देवाचे राज आनी हे सगळे तुमकां मेळटले देवाचे राज पवित्रपणाचे भाग्यवानपणाचे भोगसाणेचे आज पहिले सोदया आमी ते देवाचे राज बगसूंक आमी तयार जावया सकाळीच्या वेळार आज खंयची पॅटिशनां जेजू म्हाका रुबारच्या पयले आज सकाळीच्या वेळार आज तुमया म्हज्या कोणी म्हजो दुस्मान आसा आज कोणाच्या रागार आसा फाटल्या हप्त्यांत आनी एका म्हयन्यांत आज म्हणी म्हाका बगसूंक कृपा लाभय जेजू म्हजें मन तयार कर तेंचेर उलोवंक तांकां बगसूंक पाटी घडिल्ली घडिता डिलीट करूंक विसरूंक आज म्हाका कृपा लाभय म्हणून पयलो पावंडो आज आमी सोदून घेवया खंडीत जावं तो जेजू आज आमकां आदार दितलो बोळ दितलो आनी आयचो दीस आमचो आशिर्वाद असो आनी बेसांव असो जावं ताजे कृपेचो दीस जातलो त्या खातीर उतार म्हणटा की कित्याक गरजे वंताक तो सासना विसारना आमी म्हणया प्रत्ये तुजेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा म्हणून हे सकाळच्या गायनाद्वारे ते जेजूक आमी अर्घ दिवन म्हणया वळा जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा तुजेर हांव पाती येता जेजू दयाळा कष्टाची मोळा मुझे आयल्या वेळा तुझे राव पात्यता जेजू मोगाळा आमच्या जिवितांत किती कष्ट कितली कष्टाची मोडा येऊ दी आमी त्या जेजूचेर आज पातयेणी दवरया आमच्या मोगाचेर कितें कष्ट तो निवारूंक तो ह्या संवसाराक आयला म्हाका आनी तुका ताच्या मोगान तेणें वेंगोन घेतला आज ताच्या आश्रयांत आमी आसा ताचे कृपेंत आमी आसा आयचो दीस कसो चलो सोय म्हणले खंत आमच्या जिवितान आसा जावं फुडो जायत्यो समस्या आयचे दीस आमच्या जिवितान आसा जावं फुडो ते सगळे आमच्या मोतीन आमी आठोवन आसा जावं फुडो जेजू आज तुजेर आसा आज म्हजी पातयेणी जेजू तुज्या उजवाडांत आज म्हाका चलोवन व्हरचो मेळ जेजू म्हज्या पावलाक दिवो तूं जावन आसा जेजू तूंच म्हाका वाडता काय म्हणून त्या सुमे लागी म्हणया तुजेर हांव पाती येता हांव पाती येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पाती येता जेजू मोयाळा
कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुझे राव पात्यता जेजू मोगाळा. Psalm 119 verse 116 म्हणटा, तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, म्हज्या बरवेशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, म्हज्या बरवेशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. वर्स 117, म्हाका आदार दी आनी म्हाका तारण मेळटलें. तुज्या कायद्याचेर हांव सदांच नदर लावन आसतलो. म्हाका आदार दी आयच्या दिसा सुम्या आनी म्हाका तारण मेळटलें. हे बुधवाराच्या दिसा म्हाका आदार दी, हांव तुजेरच पातयेता. तुज म्हजो आसरो, तुज म्हजो बरवसो, तुज म्हजो जीवदाता म्हणून सगळे आमचो गरजो हे सकाळच्या वेळा समेच्या समर्पीत ताका अर्घा दिया, ताका वाकणया, ताका स्तुती करया म्हणया. तुजेर हांव पातयेता. जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेता. तुजेर हांव पातयेता. जेजू दयाळा, कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुझे राव पातयेता. जेजू मोगाळा. Psalm 119 verse 133, तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट मुझे जैत वरिना जावं. जेजू मोगाळा, तूं म्हजो इश्ट जावन आसाय, तूं म्हजो आदार जावन आसाय. आज म्हजी पावलां सांबाळ, कित्याक हांव अस्कत आसा. हर एकडी हांव रागार जाता, हर एकडी उत्सांबळाय जाता. हांव कोणा लागीं बरें उलोवंक जायना. म्हाका कितें ना कितें अस्कत खंय म्हजे दिसान दीस जैत व्हरता. आज म्हजो आत्मो, म्हजी चिन्नां, म्हजी कूड, म्हजे कुडीचे विश्वे हांव तुज्या हातांत समर्पण दिता. जेजू मोगाळा, तुज्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर. आज तुवें बसयल्लें त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजे जैत वरिना जावं. म्हाका राखून व्हर, सांबाळून व्हर. हांव कामाक वता आसतना, येता आसतना म्हज्या एम्प्लॉयरा सांगता, हर एका वेळार तूं म्हाका राखून व्हर म्हणून त्या मोगाळ इश्टा लागीं म्हणया वेळार. इश्ट मोगासो हर एक गरजे म्हाका पावसो. तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजो इश्ट मोगासो हर एक गरजे म्हाका पावसो. तुजेर हांव पातयेता. तुजे मोगाळा जेजू, तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. ह्या सकाळी तुज्या हजारपणांत आमकां दवरल्या खातीर, तुज्या दैवीक शक्तीन आमकां तुवें भरल्या खातीर, तुजें उतर धाडून तुवें आमकां बऱ्यापण लाभयल्या खातीर ह्या सगळ्याचो वर्थ आमचो मोग नासाय. आयच्या दिसा तुज्या सत्तेन, तुज्या ध्यानान, तुज्या फळान, तुज्या कृपेन तूं आमकां भर नासाय. तुज्या अमोलीक रक्तान तूं आमकां नितळ केल्ल्या खातीर तुका अर्घा, तुका वाकणी, तुका दिनवास जावं जेजू. जेजू मोगाळा. हालेलुया, हालेलुया. We worship you, Lord. अर्घा तुका जेजू, महिमा तुका, वाकणी तुका जेजू, पदवी तुका जेजू. तुन समसो आसरो, तुन समसो बरवसो, तुन समका आदार जावन आसाय, तुन समका भलायकी दितालो देव जावन आसाय, तुन समचो सडबंदा जावन आसाय. आमच्या जण एकल्याचेर तुजी नदर तूं लावन आसाय जेजू. तुझे उतार जिवे आनी क्रियात्मक ह्या सकाळच्या वेळार तुझे उतार आमच्या कानार, आमच्या काळजार, आमच्या मोतीचेर प्रभाव कर नासून आयज सुदी समज चलोवन वता जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया. आराधन तुका जेजू, महिमा तुका, वाकणी तुका जेजू, स्तुती तुका, हगलाप तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. त्या सुम्या सकाळच्या वेळार आमी अर्घ दिता आसतना
हांगाशी 2 टेस्टिमनी ऐकूया. पहिली टेस्टिमनी ह्या बहिणीची ऐकूया. कशें ह्या बहिणीच्या जिवितांत त्या सम्यान काम केलां, कशें अद्भुत अजापा सम्यान ह्या बहिणीच्या जिवितांत केला. तसो जेजू आज तुमच्या जिवितांत वर्ती अजापा वर्ती सकत तो देंवयतलो. अर्घ तुका सम्यान जेजू, उपलाप तुका सम्यान जेजू, महिमा तुका सम्यान जेजू, आराधन तुका सम्यान जेजू, स्तुती तुका सम्यान जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांवें तुका फॉर्मायलाय भिये नाका, देर सांडी नाका. सर्वेस्पूर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुज्या संगता रावतलो आनी तुका सांबाळटलो. म्हजें नांव अनिता, गांवांत मंगलोरचें. म्हज्या काजराच्या जिवितांत 6 वर्सां उपरांत हांव प्रेग्नेंट जालें. 2 म्हयन्याच्या गर्भस्थीन आसतना म्हाका ब्लिडींग जालें. हांव हॉस्पिटलाक गेलें. थंय स्कॅन करतना ट्रिपलेट्स बेबीज आसात म्हणून डॉक्टरान सांगलें. डॉक्टरान सजेस्ट केलें की एक बेबीक रिमूव करीचें, नातल्यार एबॉर्शन जावचें चान्सेस आसा म्हणाली. हांव भियेली उपरांत आमी ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून विशय तेलसिले. तांणी सांगलें तुज्या गर्भान देवान भुरग्यांक रचला. देवाक आसात म्हणलें कितेंच ना, धैर्य घे म्हणालो. आमी डेली सकाळीं आफ्टरनून सांजेर मागण्यांत भाग घेतल्या. ब्रदरान सांगलें किर्तनां आमी डेली सांगतलीं. फेब्रुवारी 2 म्हाका युट्रस स्टिच घालें. फेब्रुवारी 7 तारखेर म्हाका वॉटर ब्रेक जालें. 1 डे फुल्ल वॉटर ब्रेक जालें. 4 days ऑब्झर्वेशन रुमांत आशिल्ली. धैर्य सांडूना मागणें केलें. डॉक्टर म्हणाली तुमी क्रिस्तांव, तुमी मस्त प्रेयर करता, प्रेयरांत मात्र तुका तुजी भुरगीं मेळटलीं. आमचे वरवीं कितेंच साध्य ना म्हणाली. नेक्स्ट डे स्कॅन करतना म्हज्या 3 भुरग्यांचे हार्ट बीट आयकतलें. बट डॉक्टर म्हणाली 6.5 months डिलिव्हरी जावची साध्यता मस्त आसात म्हणाली. उपरांत थिंक पॉझिटिव्ह म्हणाली. हांव फेब्रुवारी तावन मे म्हयन्या म्हणसर हॉस्पिटलांत बेड रेस्टांत आशिल्ली. आमच्या कुटुंबाची म्हज्या आनी म्हज्या भुरग्यां खातीर सदांच मागणी करतली. जुनाच्या 4 तारखेर म्हजी डिलिव्हरी जाली. 3 चेडवां भुरग्यांक हांवें जल्म दिलें. 40 दीस म्हजी भुरगीं NICUंत आसलीं. आतां तीं हुशार आसात. आतां हांव आनी म्हजी भुरगीं सांगाता आसा. येदे व्हड अजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या देण्या देवाक हांव काळजांत अर्घ दितां आनी म्हजें आनी म्हज्या भुरग्यां खातीर सदांच मागणें केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टीम म्हज्या कुटुंबाकारांक याजकांक धर्मी भयण्यांक हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी साक्ष दितां आमकां बरें केल्ल्या सर उपकारां खातीर. म्हजी मम्मी साबार तेंपात हांव जेवंक जायनासलें तिका आनी मस्त हसकत चलोवंक आनी जायनासलें. त्या दाळार तिका वोंगूत काडय जाली आनी किती वीक जाली, एडमीट करच्या परिस्थितीर आसली ती. हांवें देवाचे उतार मोबायलांत हांव तिका सकाळीं सांजे 3 फावटी सांगतली आनी ती म्हणटली अशें ती इल्ली इल्ली बरी जावन आतां बरी जाल्या. घरचें काम तिचें काम आनी आतां जेवाणी जेवता देवाक जावं अर्घां. दुसरें म्हज्या पोटाच्या सायडीक हुलोप आनी दूख येतलो बेन दिसतलें कालें जालां म्हणून. 3 फावटीच्या मागण्यांत हांव आराधना वेळार पोटार हात धरून मागतलें बेगीन बरें कर म्हणून. आतां तें बरें जालां. काळजांत हांव अर्घां. तिसरें म्हजें 12 शिकोवन आसलें ताका मस्त फाटीं तें सायन्स काण घेतलें ताणें आनी प्रिपेर करचें उणें आसलें ताणें आनी भियेत येलें एग्जामांत पास जाता गी ना गी म्हणून. म्हाका मस्त बेजार जातलें ह्या वर्सा 1 वर्साचें शिकप पाड जाता म्हणून. देवाचे उतार घेतले आनी म्हणूंक सुरू केलें. ताणें म्हणलें आतां तें फर्स्ट क्लास पास जालां. अर्घां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. आमचे थंय ल्हान व्हड उपकार देवान साबार केल्यात. ब्रदर प्रकाश तुमकां तुमच्या टिमाक सर याजक बापाक देव बरें करूं. थँक्यू. ह्या सकाळी चेडो 5 बसून आमी जवणीकले विस्वासान सांगाता म्हणून म्हणया आमी. 2 Samuel chapter 22 verse 4. सर्वेस प्रस्तुती फावो ताका उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. 2 Samuel chapter 22 verse 5. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालारी, विनाशी आवर म्हजेर आयले. 2 Samuel chapter 22 verse 6. पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवोर घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. 2 Samuel chapter 22 verse 7. म्हज्या आत्तांतांत सर्वेस प्राणे उलो मारलो,
आणि म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत जावन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आणि म्हजी बोब ताच्या कानान पडली. साम चॅप्टर 86 वर्स 5. सम्या तूं दयाळ आणि बोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आणि तूं म्हाका मान दितलोय. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान हांगा सेकंड सामेल चॅप्टर 22 वर्स 4, 5, 6 ते एकच लायनीर आसा. थंय तुमकां एक्झॅक्टली ताचो अर्थ कळटलो. म्हणल्यार पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतान सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. म्हज्या आकांतान त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो आज आमी सकाळीच्या वेळा आयकल्ले उतार जावं साम चॅप्टर 9 वर्स 18 पळया. कित्याक गरजेवंता तो सासना विसारना, दुबळ्या दुबळ्याचो परवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. परतून म्हणटा साम चॅप्टर 10 वर्स 17 ही प्रॉमिस ही बसोवणी आपर बायन आयकाय. साम चॅप्टर 10 वर्स 17. सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकता. सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकते. ह्या भयणीक 6 वर्सां भुरगीं ना जाली. हर एका दिसा तिणें देवाक उलो मारलो आनी दुबळ्या परतून म्हणटा की पळय आयका, सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमी धैर्य सांडल्या बरी आसा जावं फ्रो. कित्याक की बसोवणीच जावं तुमच्या मुखार दवरता म्हळ्यार बसोवणे द्वारी आमची मनां परिवर्तन जातात. बसोवणे द्वारी पातकतोन मेकळे जावंक देव करपा लाभयता. देवान बसयले ते तो करता. आज आमी आमच्या जिवितांत तें पाळयचें जाल्यार आमी पातकां पाठ करूंक जाय. पयलें सुद्दां पातकां पाठ करूंक जाय. न्हय की आमी 50 आनी 5, 60, 70 बसोवणी वाचून 2-3 पेजी बरोवन दवरन. जर म्हज्या भावाचेर म्हाका दुस्मान काय आसा, राग आसा, हांव कोर्टान केस घान आजुनी रिवायज म्हणल्यार आज फारीपण घेते आसा जाल्यार तुवें वाचले बसोवणी, तुवें बरयले बूक आमी चिंतून पळया. हांव सांगिना, आमी चिंतून पळया. कित्याक म्हळ्यार आज आमी सुमे ते संबंध दवरचे जाल्यार आमी ताचें उतर आयकूंक जाय. ताचें उतर आयकूंक जाय. आमी जेन्ना ऑपरेशनाक डॉक्टराक गेल्यार डॉक्टर म्हणटा तूं एपेंडीस आसा, ऑपरेशन करीचें. आनी जेन्ना हांव ऑपरेशन करूंक डॉक्टर ऑपरेशन थिएटर व्हरता आसतना डॉक्टर म्हाका हांगा पोटा कडेन चिरचें नाका, म्हाका हाता कडेन चीर. जाता की जायना. कित्याक आमी सगळें सरेंडर करता. हांव डॉक्टराच्या हातान सगळें सरेंडर. डॉक्टर तुका जाता म्हजी कूड दिला, तुका जाय थंय चीर. आनी ताका कळीत आसा खंय एपेंडीस आसा, खंय चिरीचें, कशें काडीचें. आमी तेचेर सांगूंक जायना हांगा नाका, म्हाका हांगा चीर म्हणूंक जायना. म्हज्या मते सेम देवाची उतर आज आयकता आसतना आमी त्या उतरा प्रमाणे जियोंक जाय, चलोवंक जाय. तेन्ना आमच्या जिवितांत अजापा अद्भुतां घडटात. आमी कितले लोकांचे टेस्टिमनी आयकत आसतना तांची फाटली थोडी गणिता तांणी सांगलें आयकलां. ब्रदर हर एका दिसा आमी बसोवणी आयकत आसतना हांवें वायटान मेकळे जाली. सदांच मिस वचून सुरू केलें. म्हयन्याक फावटी कुमसार जावं सुरू केलें. टायम मेळटा वेळा हांव म्हजो आत्मो हर एका दिसा नितळ दवरूंक सुरू केलो हांवें. म्हज्या मोगाचें न्हू, हें जावन आसा वर्तेपण, हें जावन आसा वर्तेपण. हें आमच्या जिवितांत आज आमी पाळूंक जाय. त्या खातीर म्हणटा की सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. हर एका वेळा तो देव आमकां कान दिता. आज आमी बेसांव रिसीव करचें जाल्यार ताच्या मोगा लागीं एक जावंक जाय. परतून पळया दाविदाचें कितें साम 18 वर्स 6 पळया. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. म्हज्या आकांतांत. कित्याक ही उलया म्हणटा आकांत, बेजाराय, खंत. थोड्या फावटी खंय एक विजा आसा म्हणटा आमकां कळीत ना, कांयच ना. आमकां कळीत आसा जावचें ना जाल्यार लाखांनी पयशे घालता आमी फसता, भिरांत आसा, गांवचिणीन पडटा, मागीर आमी रडोन बसता. त्या खातीर पयलींच देवाचे सलाह विचारा, पयलींच देवा लागीं मागा. सम्या आज म्हज्या जिवितांत अकंत आसा, कश्ट आसा, काम ना, समस्या आसा, म्हाका वाट दाखय. देव आपल्या दुतांक धाडून तुजी वाट उक्तेकन दाखयतलो. म्हळ्यार देव डायरेक्टली दुतांक धाडचो ना. कित्याक म्हळ्यार देव कोणा मारिफात, कोणा द्वारी आमकां आदार. थंय तूं फसचो न्हय. केदाळा तूं देवा थंय एक जावन रावल्या वेळा, तूं देवा सांगता एक जावन रावल्या वेळा देवच तुका निवारतलो आनी तो तुका सांबाळून व्हरतलो. म्हज्या मोगाचें देवाचें तर म्हणटा पळय, म्हज्या आकांतान सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब
ताच्या कानात पडली, ताच्या कानात पडली. कित्याक हर एक वेळार आमचे मागणे आयकूंक तो देव तयार आसा. आज हांव ताच्या सांगात रावंक तयार आसा की वायटा पाठ करूंक हांव तयार आसा की वायटांतून मेकळे जावन त्या सुम्याच्या पवित्र मोग अनुभव करूंक हांव तयार आसा की एक घडी भर नियाळ करया आनी आमचे दोळे धांपया, आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळा जेजू, तुंच म्हजो आदार जावन आसाय, तुंच म्हजो भरवसो जावन आसाय, तुंच म्हजी जिविताची झर जावन आसाय. जेजू, आज आमचो दीस, आयचो दीस तुज्या हातांत समर्पीत करता आसतना आज पवित्रपणान जिवंक, तुजे उतरां प्रमाणे चलोवंक म्हाका आदार बळ करपा लाभय. जेजू, आज हांव मागता विशेश रितीन जेजू, हांव कितल्या लोकांनी पेटिशनां धाडलात, कितल्या लोकांचें ऑपरेशन आसा, ब्लड टेस्टाक वतात, आज डॉक्टराक मेळोवंक वतात, तूं ताका राखून व्हर जेजू आनी सांबाळून व्हर. कितल्या लोकांचो रिपोर्ट येवचेर आसा, आज कितलो डिलिव्हरीचो टायम दिला डॉक्टरान, आज तांकां राखून व्हर जेजू. कितले पयले फावटी इंटरव्यू वचून आसात, पयले फावटी कामां जॉयन जावंक आसात, आज कोणाची एग्जाम आसा, सगळ्या अडकळ्यातून तांकां सुटका लाभय. तुजो दैवीक आशिर्वाद तांचेर वळोन येवं दी. तुज्या अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर, तुज्या दैवीक सक्त्यान तांकां भर, पवित्रात्मेच्या बळान सक्त्यान पदवेन देणान तूं जण एकल्या भर आशिर्वादा, जण एकल्याची जिवितां वळोन येवं दी. पवित्रात्म्या देवोने आयच्या दिसा हर एकल्यांक आमकां रायट टू वाट तुका दाखय. जॉन 16:13 साताचो पवित्रात्मा तुमचे देवन आयल्या वेळा तो संपूर्ण साताक पावयतलो. सर्गीच्या पवित्रात्म्या, मोगाळ आत्म्या, आज जण नेकला आमकां साताच्या वाटेन चलय म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान आनी 2 टेस्टिमनी आमी घालूंक ना, कित्याक म्हळ्यार आज इल्लें लांब जाल्ल्या कारणां खातीर त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी 2 टेस्टिमनी घाला. आतां परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आयचो दीस तुमचो जण एकल्याचो नंदन जावं दी. फाल्यां दनपारा उपरांत 4 तावन 6:30 वरां मनेश्वर साक्रामेंत बायदर विनवणी आसतली सेंट जोसेफ द बर्कर चर्च पॅन्ड्रा इश्ट. आनी तशेंच 6:30 तावन 7 मिसाचें बलिदान, 7 तावन 9 विशेष आराधन आसतलें. सगळ्या गरजेवंतां खातीर आमी मागया. तशेंच भास कोंकणी ट्रान्सलेटींग इंग्लीश त्या खातीर तुमकां दोनी लँग्वेज हांगा मेळ्ळ्या कारणां खातीर तुमी सुखान आसतना येया, हर एक ब्रेस्तारा सुमया सांगता एक जावन रावया आनी सांगाता मेळून त्या जेजूक आमी आराधन करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक अशें येता. म्हजे 9th स्टँडर्डान शिकोवन आसा, ताका पिरियडीक एग्जाम चलोवन आसली. ताणें बरें प्रिपरेशन केल्लें जाल्यारय ताका मस्त बेन दिसून आसलें. त्या एग्जाम टायमार जानेवारी 7 क्लेम करूंक हांवें ताका सांगिल्लें जाल्यारय मॅथ्स एग्जामा मागीर ते रडोन म्हणलें आयची एग्जाम मस्त डिफिकल्ट आसली, म्हाका पास जावंक चान्स धैर्य ना म्हणून आसलें. जाल्यारय हांवें ताका सांगलें भिया नाका, जानेवारी 7 रिपीट करते राव, जेजू तुका हेल्प करतलो म्हणून हांवें ताका सांगिल्लें. तशेंच 4 दिसा मागीर ताजे रिजल्ट आयलें. ते बऱ्या मार्क्सान पास जालां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपीतावन उलयतां. म्हाका सुमार साबार तेंपां थावन शेळ, खोंकली, ताप, गळ्या लागीं दूख आनी उस्वास काडूंक कश्ट जातले. जाल्यार म्हाका मागणें पळयल्यार बरें जावना. एक दीस ब्रदरान म्हणलें देवाचें उतार तुमी बरोवन घेवन वाचा, देवाच्या उतराक सकच आसा, बोळ आसा म्हणलें. हांवें तशें केल्या उपरांत बरोवन वाचून परतून वाचल्या उपरांत पुरा प्रॉब्लेम बरें जालें. देवाक अर्घा. दुसरें एक दीस ब्लड टेस्ट केल्ल्या वेळार म्हाका हिमोग्लोबीन, कॅल्शियम आनी शुगर आयला म्हूण कळोन आयलें. ते एक दीस मागणें पळोवन आसली हांव. याजकान म्हणलें एक दीस तुमचो कितें रिपोर्ट आसल्यार तो देवाच्या सक्रामेंता मुखार हाडून दवरून मागा म्हणून. हांवें ते रिपोर्ट हाडून मागोवंक सुरू केलें आनी ते आसले पिडा बरी जाली. शुगर ना, शुगर नॉर्मल आसा, शुगर ना म्हाका. हिमोग्लोबीन आनी कॅल्शियम बरें आसा आनी बरी भलायकी आसा. अर्घा तुका जेजू, सगळा तुका जेजू. म्हज्या पुताक काम नासलें, घरा आसलो, कामा खातीर मागलें. जेरिकोच्या मागणा वेळार जुलय 31 ताका काम मेळ्ळें. कामाक गेल्ल्या लागीं थोड्या दिसांनी तसो मोबायल कोणेंय चोरी जालो.
त्या जेव्हा ब्रदराक कॉल केले हांवें मोबायल सांडून गेला म्हणून ते दळार तुम्ही मागोवंक सांगले ताणी देवाचे उतार दिले ते उतार परतून परतून सांगोंक सांगले तिसऱ्या दिसा सांडून गेल्लो मोबायल आसल्या जाग्यार हाण दवरला देवाक अर्गा आनी मगणे आमी व्हडल्यान घरा दवरता हांगा जीवदाळी येवचे घरा जाग्यार बंद जाल्यात आनी घरांत हांव साक सांगचे भाग आमकां मेळ्ळा अर्गां तुका जेजू प्रकाश ब्रदर तुमकां तुमच्या टिमाक तुमच्या कुटुंबाक जर ह्या जाग बापांक थंय आसल्या काम करतल्यांक सगळ्यांक देवाचे उतार पारगड करूं देव आशिर्वादांनी बरों दी बऱ्या भलायकी मेळोवन दी अर्गां तुका जेजू वगळाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू हालेलुया थँक्यू प्रेज द लॉर्ड. हांव बंटवळतान उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हाका 3 जावन 4 वर्सां जावन स्कीन एलर्जी सोरियोसीस आसलेलें. सपार ट्रिटमेंट केली जाल्यार एक फावटी उणें जातालें परत्यान चड जातालें. म्हाका मस्त टेन्शन जातालें. 10 म्हयने पयलें म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक मेळ्ळें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें सदां रिपीट करताली आनी सकाळीचे आनी दनपाराचे मागणें सदांच आयकताली. आतां हांव ट्रिटमेंट पुरा सोडलें. म्हजें सोरियोसीस विदावट ट्रिटमेंट इल्लें कंट्रोलार आसा. पयलींच्यानी बेटर आसा. देवाक सांग अर्गां. तशेंच म्हज्या न्हवऱ्याक बरें काम मेळूंक म्हूण हांवें मागलें. आतां देवान तें फावो केलां. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. देवाचें उतर जिवाळ आनी तें आमकां बळ आनी घटाय दिता. तशेंच आमकां देवा कडेन लागीं जावंक कोमो करच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतावन उलयतां. म्हज्या पुताक कंपनींत बॉसान मस्त कश्ट दिलें देखून ताणें काम सोडूचें पडलें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड निर्गमन 14:14 आनी किर्तन 94:14 म्हणूंक सांगलें. तें आमी रिपीट कर आसल्ल्या एका म्हयन्यान ताणें गांवाक येवचें आसलें पूण अजाप दुसऱ्यांच घडलें. ताका 15 दिसां भितर काम मेळ्ळें. येदें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान धांवन अर्गां दितां. आमचे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस.